म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, माय मोगाचो येवकार दिता तुमकां सगल्यांक ह्या तेर्सान वांटो घेवच्याक. आमी जाणो कशे भाशेन देवाचो पाटलाव आमी केलो म्हणटोच देव आमचे बरोबर आसा. पूण जेजूक लागून आमकां खूब वायट भोगचें पडत, भिवचें न्हय तेन्ना. जशे भाशेन फादर स्टॅन सामीन आमकां एक नमुनो जावन तो गेलेलो आसा. बावार्थान जियेतना दुसऱ्यांचो परामर्श करूंक जाय आमी, आनी ताणें गरिबांचो परामर्श केल्लो आसा आनी हाका लागून ताका शिक्षा दिली, बंदखणींत घातलो आनी मरो पर्यंत ताका थंयसर दवरलो. आमी भिवची न्ही, ताणें सगल्या ह्या मनशांक बक्षिल्लें आसा. हो जावन आसा आमचो क्रिस्तांवपणाचो भावार्थ. आमी दुसऱ्यांक जेजूच्या ताब्यांत करता, तांची चिंतना, भावना, काळीज दारूण जाल्लें आसा तें ताच्या मोगान बरोवन तें सारकें जावच्याक. आनी आमी इतिहासान पळयलेलें आसा. तर आमच्या भारता पासत आमी मागया आनी सगल्या आमच्या भारताच्या लोकां पासत, जीं कोण आमची भाव भयणां कोविडाक लागून दुयेंस आसात, एकदम थोडीं जाणां बेरीक आसात, हांचे पासत मागया. कांक्रू जाल्ल्या पासत, हेरां दुयेंसां जाल्लीं आसात तांचे पासत आमी मागया. आनी तुमची खाजगी मागणी तेसा मनांत धरून आतां आमी भाग्योन फ्रांसीस कडेन आनी सायबीण माय कडेन आमी मागया. ती आमकां पावतली, पावलेली आसा आनी ह्या फुडें आमकां ती केन्ना सोडपाक ना. आमकां सगळें बरेंपण फाव करतली. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. सत मानता देवाक, सर्व पवित्र बापाक आनी स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ जंबवलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंच पिलाता खाल ताणें कोश सोंसलें, ताका कुर्साद सोडलो, तो मेलो आनी ताका निपिकिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सर्व पवित्र देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांव जिवे आनी मेलेल्यांची मनसबी करूंक येतलो. सोपमानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकतार, पातकांच्या बक्षाने, कुडीचें जिवनपण, ससनांचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बोरवासो आनी देवाचो मोग, प्रिती मोग आमचे सगळे वाडच्याक आमी एक आमच्या बापा ती नोमान बरी म्हणया. आमच्या बापा, तूं सरकारा आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिरायसास आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तालें पडून दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. जेजू. भग्यांती मरी देवाची माये मा पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर ठांय आसा, मध्ये तुजो देव पूत जेजू. भग्यांती मरी देवाची माये मा पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर ठांय आसा, मध्ये तुजो देव पूत जेजू. भग्यांती मरी देवाची माये मा पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मोनमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ my 5 ऑर्काचे मिस्तेर हांचेर आमी नियाळ करया. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर, आपल्या मरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवन जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात, खुर्सार मारलेले नाजरेतकार जेजूक तुमी सोदतात. देवान ताका पुनर्जिवन केलो, तो हांगा ना, ताका दवरलेली ती स्वाद पळयात. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायसास आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तालें पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर ठांय आसा, मध्ये तुजो देव पूत जेजू. भग्यांती मरिये देवाची माया मा पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर ठांय आसा, मध्ये तुजो देव पूत जेजू. भग्यांती मरिये देवाची माया मा पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर ठांय आसा, मध्ये तुजो देव सुदैव पूत जेजू. भगिनी मरी देवाची माय मा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जठाय साव श्रीमती सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिनी मरी देवाची माय मा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जठाय साव श्रीमती सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिनी मरी देवाची माय मा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जठाय साव श्रीमती सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिनी मरी देवाची माय मा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जठाय साव श्रीमती सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिनी मरी देवाची माय मा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जठाय साव श्रीमती सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिनी मरी देवाची माय मा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जठाय साव श्रीमती सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिनी मरी देवाची माय मा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जठाय साव श्रीमती सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिनी मरी देवाची माय मा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या म्हज्या मोगाच्या जेजू जेजू, बोकोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एम कोणांत लवजांतली वोर स्वर्गा सगल्या आत्म्यांक भो करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो अर्काचो मिस्तेर. 40 दीस आपल्या शिश्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19. आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसलेलो आसा. आमच्या बापा, तूं स्वर्गार आसाय, नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जठाय साव श्रीमती सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिनी मरी देवाची माये मा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जठाय साव श्रीमती सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिनी मरी देवाची माये मा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जठाय साव श्रीमती सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिनी मरी देवाची माये मा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जठाय साव श्रीमती सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिनी मरी देवाची माये मा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जठाय साव श्रीमती सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिनी मरी देवाची माये मा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जठाय साव श्रीमती सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिनी मरी देवाची माये मा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जठाय साव श्रीमती सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिनी मरी देवाची माये मा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जठाय साव श्रीमती सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिनी मरी देवाची माया मा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जठाय साव श्रीमती सुदैव सुदैव जेजू. भगिनी मरी देवाची माया मा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जठाय साव श्रीमती सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिनी मरी देवाची माया मा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकां कडे शोधलें स्वर्गा सगल्या आत्म्यांक भो करून चड गरज आसलेल्यो. तिसरो अर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. धर्मदुतांचो इतिहास 2:2. अवचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गा वयलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसलें तें आख्खें घर भरलें. आमच्या बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालें पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जठाय साव श्रीमती सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिनी मरी देवाची माये मा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जठाय साव श्रीमती सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगिनी मरी देवाची माये मा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जठाय साव श्रीमती सुदैव सुदैव पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माया मा पप्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जटाय आसा, श्रीमती तूं सदैव सुदैव पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माया मा पप्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जटाय आसा, श्रीमती तूं सदैव सुदैव पूत जेजू. भग्यांती देवाची माया मा पप्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जटाय आसा, श्रीमती तूं सदैव सुदैव पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माया मा पप्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जटाय आसा, श्रीमती तूं सदैव सुदैव पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माया मा पप्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जटाय आसा, श्रीमती तूं सदैव सुदैव पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माया मा पप्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जटाय आसा, श्रीमती तूं सदैव सुदैव पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माया मा पप्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जटाय आसा, श्रीमती तूं सदैव सुदैव पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माया मा पप्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे म्हजी जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पडतल्या उज्यांतली वर स्वर्गा सगल्या आत्म्यांक बोकरून चड गरज आसलेल्या. चवथो ऑर्काचो मिस्तेर. मारियेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुदीत 13:18. म्हजे दुवे संवसारांतल्या सगल्या वस्तुऱ्यां भितर भोवडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर आसूं. आमच्या बापा तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां यो, तुजी खुशी सरकार जाता तुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तालें पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जटाय आसा, श्रीमती तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माया मा बापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जटाय आसा, श्रीमती तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माया मा बापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जटाय आसा, श्रीमती तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माया मा बापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जटाय आसा, श्रीमती तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माया मा बापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जटाय आसा, श्रीमती तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माया मा बापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जटाय आसा, श्रीमती तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माया मा बापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जटाय आसा, श्रीमती तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माया मा बापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जटाय आसा, श्रीमती तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माया मा बापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जटाय आसा, श्रीमती तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माया मा बापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जटाय आसा, श्रीमती तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माया मा बापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गा सगल्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्या. पांचवो ऑर्काचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रोकासनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिसती पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयांत तोडा आसलो चंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकूट. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां यो, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तालें पडूं दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जटाय आसा, श्रीमती तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माये आमा पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जटाय आसा, श्रीमती तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माये आमा पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पर जटाय आसा, श्रीमती तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाची माय मा पपया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाची माय मा पपया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाची माय मा पपया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाची माय मा पपया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाची माय मा पपया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाची माय मा पपया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाची माय मा पपया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यांती मरिये देवाची माय मा पपया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकणांतल्या उज्यांतली, ओर सर्गार सगल्या आत्म्यांक बो करून चड गोड. नमान राणये, काकळुतीचे माये, तूंच घे आमचें जिवीत अमृत आनी बरो आसो. आमची उपदेशी एवेची बालकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या कोणान सुस्कार सोडून रुदन करूंक माय तुका प्रार्थना. आमचे दोळे शरातींनी तुजी काकळुतीची नदर घाल. तुका अनमोलाय आनी मोगाल दुर्लभांक कर मारये. परदेशा उपरांत चोपूत जेजू आमकां दाखय. भाग्योन देवाचे मये, आमचे खातीर माग. जेजून बसयला तें आमकां फावो जावचें. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुताक आपल्या जिविता, मरणा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मारयेचे भोव पवित्र रुजायचे मिस्तेर आमी नियाळटा. तांणी तातूंत आतां पिल्ले आसात ताची देख घेवची आनी बसयलेले आसात ताची मेळशी कर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारका खातीर म्हजो जीव मरगळटा. आपले सकुर्णीचेर दानविकायेचेर ताणें दिश्ट घाली. हय आतांच्यान सगल्यो म्हणटली सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर्वबळिश्ट तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक भोवता पिंडकीचे पिंडकेक. दया आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता, इन ओळख्यांकूच उबारता. मुखेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता, ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामाक आनी तांचे सोस्ती खातीर सर्व काळाक आपल्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो, आपले काकुळतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मायेका कुतीन गे बोरलोले, राणये राणये तूं तूं स्वर्गा स्वर्गा संवसाराचे संवसाराचे सदां कालच्या मोगाल आसतोले. सांडून काय माये मोगाचे, पाव माये, यो माये, घे आमकां तुज्याच गोपांत.